सर्वांक नमस्कार. हांगा संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले चातुर्मास चंदायर चलतास आमगेले पट्टाभिराम तशी व्यासरूपती नरसिंह हांगेले दयन करतना आनी गुरुले दयन करतना भारी विजृंभणेर चलतास हांव विठ्ठलदास भट्ट हांगा देवस्थानाचे एक ट्रस्टी तुमकां आमंत्रण करता. स्वामीले एक इच्छा आशिल्ली एक शतकंठ गायना मंडळी वतीन जावका म्हूण. तशी आमी पुराजनाक आमंत्रण पेडयल्लें. सकट मंडळी तुका एक सिलेक्ट करका म्हूण न्हू एक पेटयल्लें आसा. त्या प्रकार प्रत्येकल्यांनी तांतूं भाग जाल्लें नांव दिल्लें आसा. तांणी पुरा हें शंकर शानबाग आमकां सांगता तागेलें निर्देशनार चलचें. तागेलें एक निर्देशनारी चंदायर चलत तशी शतकंठ गायकन समेत सहकार दिवका. आनी हें संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले एक मना इच्छा हेंच 12 तारखेर जावचें. हें शतकंठ गायनाक गांवचें परगांवचें सर्वांनी येवन हें चंदगाणसून दिवका. आज हें 100 दिसाच्या खंड भजनाक गांवचें परगांवचें सक्कड येवंक घेवन हांगा सेवा केल्लो आसा. तांकां जाल ती सदांकाल देवान रक्षण करता. आनी परत वचें 12 तारखेचें हें शतकंठ गायनाक जाल तितले चड जनान येवन आमगेलें आदर आतिथ्य स्विकार करता. गुरुदेवाले प्रिती पात्र जावका. तशी वेदव्यास नरसिंह पट्टाभिराम विठोब रुक्मायलें प्रिती पात्र जावका म्हणून हांव तुमगेले सर्वांक विनंती करताची हें म्हगेलें 2 उतरां स्वामी चरणाक देवाच्या चरणाक समर्पण करता.